शेजारच्या सुनेचो कुरकुरीत माव, शेजारच्या सुनेचो कुरकुरीत माव. तुमकां हांसूंक आयला हांव पिळगांव म्हजो गांव, तुमकां हांसूंक आयला हांव पिळगांव म्हजो गांव. धन आनी संपत्तीचो मोग ना म्हाका पूण वैभव म्हजें नांव. धन आनी संपत्तीचो मोग ना म्हाका पूण वैभव म्हजें नांव. कवळ्यार रावना पूण कवळेकार म्हजें आडनाव. आतां हांव दिवचलच्यान येयलां. आमकां दिवचलकारांक मडगांव म्हटल्यार खूब पयस दिसता, जाणा तुमी. बरोबर तुजें. म्हाकाय तशें दिसलें, अरे मडगांव रे. पूण या म्हटलें कित्याक फोण्या आसलो आयज. फोणेच्यान डायरेक्ट हांगा येयलो. फोणेच्यान हांगा येतालो जाल्यार बोरयेच्या पुला वयल्यान हांव येयलो. जाल्यार पुलार एक बोर्ड लायलो, कितें बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. कितें बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. जाल्यार थंयच्यान 2 जाण वयताले. तेंच्यांनी हो बोर्ड पळयलो. हितूलो एकलो कितें म्हणपालो ना, अरे बाप या बोर्ड वाच, बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. दुसरो कितें म्हणपालो ना, एक काम करया, तूं उदकान उडकी मार, हांव तुका काडटा. 100 रुपया मेळटकूच 50 रुपया वाटून घेवया. जालें तुमकां सांगता, एकल्यान उदकान उडकी मारली. तो बाबडो आड्ड्यो मारता, अरे बाप वाचय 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 वाचय. वयर रावला तो कितें म्हणटा जाणा, वाचय कितें वाचय, कितें वाचय, फुडलो बोर्ड वाच, मडे काडटले 500 रुपया. आमचे कडेन गांव हो कॉन्सेप्ट आसा पळय, गांवांत खुबशे लोक आमकां मेळटा, विचित्र सामके जगा भायले. ते दीस हांव आमच्या ग्राम सभेक गेलो, एकलो बेद्दो येयलो. अरे सरपंच, म्हणजे कसले बापायचे ठराव पास करता हय, ती मोसोंड पळय रे पयली, त्या मोसोंडीक पयले मरण सुद्दां दिसना म्हणपालो. कितें जाल्ला काय म्हणपालो, जो पर्यंत तूं मोसोंड सारकी करना तो पर्यंत हांव कसोच मरचो ना म्हणपालो. कच्चो जालें म्हाका, हांव पळयत उरलो तेका. म्हणजे गांवांत आमकां असले एग्जाम्पलां पळोवंक मेळटा. आतां मरणा वेळार आमकां खुबश्यो गजाली पळोवपाक मेळटा. म्हणजे पळया, मरणा वेळार घरान बरें सॅड सामकें दुख्खाचें वातावरण आसा. पूण घरांतल्यान भायर येयात, कसल्यो गजाली, कोणाची बायल कोणा फाटल्यान गेली, कोण कोणा वांगडा नाचता, कोणाक आयज मडको लागलो, कोणाक आयज सर्त फुटल्या, असल्यो गजाली चलता. खुबश्यो आमी पळयतात न्ही. तुमकां सांगता, असोच आमच्या गांवांत एकलो मनीस मेल्लो. जालें तेका उखल्लो आनी मोसोंडेन व्हेलो आनी सरणार घातलो. तुमकां सांगता, सरण जळटा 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 खाड्ड करून एक लाकूड हाडलें आनी मेल्ल्या मनशाचो हात असो भायर येयलो. थंय बसतले कितें म्हणपालें जाणा, पळय मरे पाड पडलो, मरतना सुद्दां 5 ओपन दाखोवन गेलो. अश्यो गजाली घडटा आनी ह्यो गांवांनूच पळोवंक मेळटा, आनी खंय मेळच्यो ना तुमकां सांगता. एक दीस म्हजो एकटो फ्रेंड म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका कितें म्हणपालो, तूं जाणा काय म्हणपालो. अरे तूं जाणा, हांव नको, आयक मरे सांगता मरे म्हणपालो, तूं जाणा, म्हज्या मरे बापायन मरे म्हज्या आवय कडेन एक दीस झगडटा मारली चॅलेंज. कितें सांगता, हय म्हणपालो, म्हज्या बापायन म्हज्या आवय कडेन झगडटा चॅलेंज मारली म्हणपालो. मागीर कितें जालें जाणा तूं, हांवें नको, अरे सांगता मरे राव म्हणपालो. परत सांगपाक सुरवात केली. एक दीस मरे म्हज्या बापायन मरे म्हज्या आवय कडेन झगडटा चॅलेंज मारली. मागीर कितें जालें जाणा, अबय मागीर हांव जालो म्हणपालो. कच्चो जालें म्हाका. तोच फ्रेंड एक दीस आमगेर येयलो आनी म्हज्या बापायक म्हणपालो, जाणा मरे दादो, म्हाजी सोयरीक जाली म्हणपालो. हांवें म्हणलें बरी गजाल, बापूय खुश, बरी गजाल पूत संवसाराक लागता न्हू. जालें, बापायन आपल्यो 4 एक्सपिरियन्साच्यो गजाली तेका सांगल्यो. हे पळय म्हणपालो, लग्ना उपरांत जर बरें चलपाक जाय, आयकलें, लग्ना उपरांत जर बरें चलपाक जाय जाल्यार व्हंकलेक बऱ्या वायटाच्यो गजाली पयलींच समजून सांगपाक जाय, ना जाल्यार मागीर लफडें जाता. हो मातसो पियालो आनी हिणें मनार घेतलें. जाली बायक घेतली आनी निट्ट व्हंकलेच्या घरा कडेन गेलो. तिनसांजचो वेळ, फुडल्या दारान कसो वयतलो म्हणून फाटल्या दारान गेलो. फाटल्या दारान एक जनेल आसा, त्या जनेला कडेन असो परतो उबो रावलो आनी एक चिटी बरयली, कितें, हांव फाटल्या दारान रावलां, तूं बेगीन भायर यो. भितर उडयली जनेलांतल्यान. 5 मिनटां जालीं कसोच भायर येना. 10 मिनटां जालीं कसोच भायर येना. म्हणजे ते चेडूं कशेंच भायर येना. 15 मिनटां जालीं कशेंच भायर येना. 20 मिनटां जालीं कशेंच भायर येना. अरे 25 मिनटांनी ते चेडूं भितरल्यान चिटी बरयता, कितें, फाटली 2 वर्सां असो परत फाटल्यान येतालो पळय तसो आतां येवं नाका, म्हज्या आदी हांगा लगीन थारला. म्हणजे अश्यो गजाली घडटा. इश्टानो, आता सध्या लग्नां थोडीशी बंद आसली. आता तो सीझन परत येतलो, बरोबर. आता लग्नाचो सीझन परत स्टार्ट जातलो.
जाल्यार हांवूय केन्ना लग्नाक वयता ते बारीक पळयता कित्याक हांसपा सारक्यो गजाली खूब पळोवपाक मेळटा लग्नाक. जाल्यार एक दीस कितें जालो असो एका लग्नाक गेलो आनी स्टेजीर उबो रावलो. भटान मंगल अष्टका म्हणपाक सुरवात केली. आली लग्न गटी समीप नवरा येऊन या वाघरा वादंत्री बहु गलबला न करणे. इतले म्हणटा थंय आसा एकलो आड्डलो आनी बँड म्हणपालो अरे वाजयात रे. त्या बरोबर तेका पळोवन दुसरो हाडटलो ए आते कितें वाजयात हा कितें वाजयात. भटान कितें म्हटलां तें आयक. आली लग्न गटी समीप नवरा येऊन या वाघरा वादंत्री बहु गलबला न करणे. म्हणजे वादंत्र्यांनी चड बोवाळ करता न्ही. वाजयात के वाजे हेज्या पयलीं कोण रे कानार वाजया मागीर तुमी वाजया रे बँड असल्यो गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा. असोच हांव लग्नाक गेल्लो म्हाका फ्रेंड म्हणपालो अरे जेव मरे. आमी जेवता मरे जेवता आतां वयता म्हटलें कित्याक आयर गेला आनी जेवपाक जाय पयशे भरनाका. म्हणजे कोणाचें लग्न जालें जाल्यार आमकां खर्च. केन्ना हांव चिंत्ता बेश्टी काय वळख केली हेज्या वांगडा आतां 1000 घालचोच पडलो. त्रास जाता सारके बरोबर. 1000 जोडपाक टायम लागता पूण मोडपाक टायम लागना. एक दीस असो लग्नाक गेलो थंय म्हाका जेवपाक जाय आसलो कारण म्हाजो आयर म्हाका भरपाक जाय आसलो. ताणें प्लेट घेतली केलो प्लेट बरी पुसली. पुलावा कडेन गेलो पयलीं. ना पुलावा पयलीं हांवें कितें केलें सदचे आयटम घेवया म्हटलें कित्याक भरपाक जाय तर पयशे खरे. मग शीत घेतलें दाळ घेतली रोस घेतलो लोणचें घेतलें पापड घेतलो आनी पुलाव म्हाका सामको आवडीचो. जालो पुलावा कडेन गेलो काश्यो घेतलो उखल्लो पुलाव घेतलो आनी प्लेटीन घालता जाल्यार पडत ना. त्या काश्याक बरीच पुलावान दाटून म्यांग मारलेली. सोडटा म्हणसर म्हाका नाका सोडता हांव सोडटा ट्राय करता ना. शेवटाक कितें चिंतलें काश्यो घेतलो आनी ते आयदनांतले पुलावाचे बरेच बडयले डाण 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 डाण. एक कॅटरर धांवले हे ते कितें करता काय म्हणपालो. आनी मागीर कितें जालें ते कितें बडयता काय म्हणून नरकासूर रागान अरे हे सुटाना तुजें दसलां पळय कितलें. मागीर हांव सोडून दिता मरे म्हणपालो. तिणें एक दुसरो काश्यो घेतलो आनी तो काश्यो दोनूय बरें घट्टेले काडलो आनी म्हाका दिलो. हांवें पुलाव घेतलो. मागीर म्हाका दिसलें इल्लें चिकन घेवचें. चिकन घेतलें तेच्या उपरांत फुडें गेलो आनी मिरचे कडेन पावलो. आतां म्हाका प्रश्न पडलो मिरची घेवप काय ना कारण त्रासाक ताटान बरीच रास पडल्या. जाल्यार 5 मिनटां मिरचे कसो पळयत राव टका फाटलो हाडटलो ए ते चल मरे फुडें कितें करता काय म्हणपालो. वयता रे कित्याक आड्ड्यो मारता वयता. मिरचे पळयत रावलो घेव काय नाका कांयच कळना. मिरची काडली आनी पापडाची तकलेर दवरली. जालें फ्रूट सालादाच्या वाटये कडेन पावलो. फ्रूट सालादाची वाटी म्हाका फ्रूट सालाद खूब आवडटा सोडूं शकना म्हणून फ्रूट सालाद काडलें आनी शीताच्या आणीर दिलें. जालें हांव प्लेट घेवन वयता आतां आनी कांय घेवचो ना. हांव चलता सहज प्लेटीन लक्ष मारलें जाल्यार तूं कितें सांगू दाळीन शीतापोरां वचून हळूच चिकनाक म्यांग मारलेली. तकले वयल्या मिरचेच्या वजनान पापडान आपलो जीव सोडलेलो. ते फ्रूट सालाद वाटयेन आसलें म्हणून वाटावलें जाणा मरे तूं. पूण कितें सांगू गेलो आनी मुखार खुर्चेक आपडलो आनी फ्रूट सालादान शीताचेर साश्टांग नमस्कार घातलो. कशें आहा थोडे कडेन मरे व्हेज आनी नॉन व्हेज अशी वेगवेगळी सेक्शनां आसता बरोबर. आनी ते नॉन व्हेज सेक्शनान चिकनाचे तितले आयटम आसता की कितें घेव आनी कितें नाका जाता आनी दुसऱ्याच्या फातोडेर नाक शिवड जाता. त्रास जाता सामके नाका रे बाबा. इश्टानो म्हाका बसीन प्रवास करपाक आवडटा. म्हणजे हांव केन्नाय असो जाय जाल्यार असो बसीन भोंवून येता म्हणजे मन मारलें जाल्यार. आतां येवपाक जाय आसलो पूण म्हाका खबर आहा रातच्यो बसी आसना म्हणून बायक घेवन येवया म्हटलें. तुमकां सांगता असोच एक दीस हांव बसीन प्रवास करतालो कारण बसींतलो कंडक्टर म्हाका खूब आवडटा. तेजी स्टायलूच वेगळी. पॅसेंजराचें लोणचें करप सामान कशें कॅबिनान घालप आनी लास्ट स्टॉप येता म्हणसर डर म्हणून आड्डप. ही स्टायल बेस्ट तेजी. आनी एक स्टायल मनशांक कशें वळखप. शाप जर जाणटी आसत जाल्यार तो कितें म्हणटा ए आई हय तूं खंय देवपाची आज देवळा कडेन मगे मागीर सिटार बस मगे कित्याक टेन्शन घेता बस मातशी मिडियमशी आसत काकी तूं खंय देवपाची मागीर तिट्यार मगे मागीर अशी कुशीक राव मगे उजव्यान राव आनी सामकीच जर नेणटी आसत बाय गो तूं खंय देवपाचें देवळा कडेन गो मागीर यो गो अशी म्हाज्या कुशीक राव. ही कंडक्टराची स्टायल. एक दीस असोच हांव बसीन प्रवास करतालो जाल्यार मोबायला बसीन चडली चडना फुडें कितें
तो घो गेला आणि एका परक्या बायले घट्टन उभं रावलो. हे पळयना पुढे त्याच्या बायले बरेच जाळ पडले झाले. बस पुढे वयता त्या परक्या बायलेन काढले आणि तिच्या घोवाचेर फाट्ट करून कांसुलार दिले. एका लस गाडयेंतल्यान देवलो आणि आपल्या बायलेक विचारपा लागलो, आगो पळय गो हांवें कांयच करूंक ना तरी त्या बायलेन म्हजेर थापाड मारले. बायल कितें म्हणपाले जाणा, लोकांच्या बायलांक चिमटे काडले म्हणून अशेंच जाता. आगो पण हांवें खंय गो चिमटो काडला काय म्हणपालो, हांवें खरें देवाच्या नांवान चिमटो काडूंक ना. तुवें चिमटो काडूंक ना? बायल म्हणटा तुवें चिमटो काडूंक ना? जाणा तो चिमटो हांवें काडलेलो म्हणपाली. म्हणजे अशी बायलां आसता. हो बायलांचो वेगळो प्रकार. अशेंच एका बायलां खातीर आमच्या थंयसर एक स्पर्धा दवरली. त्या स्पर्धेचो पयलो स्पर्धक गेलो. तो कितें म्हणपाली, पंचायतीच्या इलेक्शनाक चिन्ह म्हजें मोर, घो म्हाजो विठ्ठल, गांवान फामाद चोर. गांवाक डायरेक्ट चोर करून उडयलो. उपरांत आनी एक स्पर्धक गेली. ती कितें म्हणपाली, अमिताभ बच्चन करता कास्ताची फायट, घो म्हाजो वासू रात दीस टायट. घो पळयत रावलो, तूं घरांत यो तुका फोडटा म्हणपालो. उपरांत एक महाराष्ट्रातली बायल येयली. ती कितें म्हणपाली, पिशवीत प्लास्टिकची, संजय रावांना चड्डी आवडते इलास्टिकची म्हणपाली. उपरांत जी लास्ट स्पर्धा गेली सामकी हुशार बाय. ती कितें म्हणपाली, मिक्सर ना म्हणून घरभर सोदलो रगडो, घो म्हाजो चेतन गांवभर भोंवता नागडो. देव बरें करूं.